मोगाच्या भाव भयण्यांनो, आज पवित्र सभा मरी दुखीची माता म्हणलेली परब आचरण करता. भाग्यवान जो मरी वियानी मरये विशयांत उलोवन म्हणटा, तूं ताळ्यांत आसतना मरयेक उलो मार आनी मरी तक्षणच तुज्या आदाराक धांवन येतली आनी देंवचार तुजे तावन पळापळ घेतलो. मरयेच्यो सात दुख्यो ह्यो परी जावन आसात. पयली दूख जावन आसली शिम्यांव प्रवादाचो प्रवाद, दुसरें इजिप्ताक पलायन, तिसरें भुरगो जेजू देवळांत शेणटा, चवथें कुर्साच्या वाटेर मरी ताका भेटता, पांचवें जेजू कुर्सार मारतात, सवें जेजू कुर्सा वयल्यान सकला देंवयतात आनी सातवें जेजूक नेके पितात. देखून ह्या मरयेच्या सात दुखींत आमी वांटो घेवया, आमची दूख मरयेक समर्पण दिवया आनी मरये संगी आमच्या कश्ट आनी दुखांत देवाची खुशी देखूंक आनी जाणा जावंक आमी प्रयत्न करया. आमेन. देव आमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं.